युनिव्हर्सिटी आतापर्यंत चान्सलर, व्हायस चान्सलर, हांवें थोडोसो म्हटला की प्रो चान्सलर न्ही, प्रो चान्सलर आमकां इंट्रोड्यूस करपाक जाय आनी सी एम वील बी द प्रो चान्सलर आसतलो, म्हणजे त्या युनिव्हर्सिटीचेर खंय तरी रिप्रेझेंटेशन सरकाराचे आस. मुख्यमंत्री प्रो व्हायस चान्सलर म्हणून नेमणूक करपाची तरतूद करप, म्हणजेच गोवा विद्यापीठ जे एक स्वायत्त संस्था आसा शिक्षणाच्या उच्च शिक्षणाच्या बाबतीत, त्या संस्थेत राजकारणाचो प्रवेश जावपाची शक्यता आसा, जे शैक्षणिक दृष्ट्या गोंयच्या दृष्टीन हानिकारक आसा. खरं म्हणल्यार हो जो प्रस्ताव आसा, ह्या प्रस्तावाक विरोध आमचे उच्च शिक्षण आणि व्यावसायिक शिक्षण ह्यो सगळ्यो संस्था ह्यो गोवा विद्यापीठा कडेन संलग्न आसात, तातूंतल्यान विरोध येवपाक जाय आशिल्लो. But this idea needs to be opposed by all. University and college teachers need to oppose this strongly with their organizations. The Principals Forum also has to assert itself against this idea. College managements cannot afford to remain quiet, and students' unions, because you know, political interference will do a long term and permanent damage to the Goa's only university. Vice chancellor hajer stand gyopa jay and vice chancellor lead gyopak jay, he move sarkarachi oppose karpak. Vidyapithat sadan ek jaka shikshanik swayattata hai manta academic jaka ami munya autonomy kire ti mahatvachi. आणि जर अकॅडमीक ऑटोनॉमी मेळटली जाल्यार ती डायरेक्ट तुम्ही पैशां कडेन किंवा सरकार अनुदान दिता ताजे कडेन जोडून जावचें ना. ऑटोनॉमी ही फक्त पैशान येना कितें म्हणटकच ही स्वायत्तताय खऱ्या अर्थान जर दितलो जाल्यार लक्ष जरूर आसचें, पूण प्रत्येक कडेन अशी सरकारी नेमणूक किंवा राजकीय नेमणूक जावप हें खरें म्हणजे जे तरेचे मेकळे वातावरण विद्यापीठात असून जाय जर खऱ्यांनीच किती शिक्षण संशोधन जातले झाल्या त्याका मागीर खीळ बसता असे म्हजे व्यक्तिगत मत. या आदी खंय गोंय विद्यापीठान हो प्रस्ताव आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारा मुखार दवरिल्लो, ताणें तेन्ना हो प्रस्ताव न्हयकारिल्लो. फुडें एखादो कमी शिक्षीत मुख्यमंत्री जालो जाल्यार विद्यापीठाचेर परिणाम जातलो म्हूण खंय ताका भंय आशिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.